बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. दहावी काकूच्या नव्यानासो दुसरो दीस. आज सर धर्मिकांक आणि सर याजकांक म्हज्या लागीं ओपसी आहा आणि सरनातीला काकुतींत ताचे आत्मे बुडयता म्हणटा आमचो समी. आमच्या समेच्या त्या मोगाक मीत मीर ना, कित्याक मीत मीर नातलेलो तसो मोग चड आणि चड हरयेकले ते वत्ता. तो बघात बरें केल्ल्याक बरें, ताच्या सांगात आसल्याक मात न्ही हर एकला की, कित्याक ताच्या काळजान तावनो व्हडसो तो मोग अमोलीक हर एकला की तो मोगांत व्यंगता. तस देखून आमी म्हणटा ताच्या काळजाक कोणी जावं दी, ती लागीं सरली जाल्यार संपूर्ण तरान सोकसाय आणि सलोसांव तांचें जातलें. त्या देखून दुसऱ्या दिसाचे नव्यान आमी असें ऐकत हांव. जेजू म्हणटा आज सर धर्मिकांक आणि सर याजकांक म्हाका ओपसिया आणि म्हज्या सरनातीला काकुतींत तांचे आत्मे बुडया. म्हजो कठीण पाशांव सुपळ जावंक ताणें बळ दिवचें आसा. मनशाकुळाचे कुरपेचो जरी देंवसो तांचे मुखांतर जावन आसात. भो काकुताय जेजू, तुजे तावन येता तें सगळें बरेंच जावन आसा. तुवें विंचून काडिल्ल्या सर याजकांक आणि धर्मिकांक तुझ्या कृपेन बर, तुझ्या कृपेच्या बळान ते बरी कामां करून दित आणि ते पळयल्ले हेरांनी ते तुजे जावन आसात म्हणून वळख शंकर. आणि सर्गींच्या बापाक वगळाप दी शंकर. सृष्णेच्या बापा, तुझ्या बागींत तुवें विंचून काडिल्ल्या तुझ्या विंचारांचेर म्हणजे ह्या जाकांचेर आणि धर्मिकांचेर तुजे काकूचे नदर घाल. तुज्या अभ्यासावांनी तांकां बळवंत कर. तुज्या पुताच्या काळजाच्या मोगा पासत तांकां तुजें बळ दी. त्या बळान बरोवन ताणें जेजूच्या मेटांनी सलाशें कर आणि हेरांकी तुज्या थंय येवची वाट दाखोवंक तूं तांकां प्रेरीत कर म्हूण आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आज आलेलुया सनवार, आलेलुया. जेजून आमचे पासत रागात वारोवन आमकां काकूळ जोण दिल्लो संतोसाचो दीस. भोव काकुळदारा जेजू, मोग आनी काकूळ तुस्स जावन आसात तुजे गूण. तशें आसता आमकां सर्वांक तूं तुज्या काकुळतीच्या मोगांत स्विकार कर. आमचो भरवसो तुज्या अंतनातल्या काकुळतीचेर दवरता. भोव मोगाळा जेजू, तुज्या काकुळतीन भरुल्ल्या काळजांतावन भायर सरल्या त्या रक्ता आनी उदकान तूं आमकां सर वायटांतलें राग आनी बचाव कर. आनी सर बवडती लोकांक तुजी काकुळत लाबय. आमेन. देवा सर्वदरा बापा सर्गानी पृथ्वीचा रसनारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्या स्वतः आमच्या आसम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे समालो अहंकार मरियेता जन्मलो वास केले ताका ताणें कसले ताका पुस्सा जडलो तो मेलो आणि ताका आनी पेलो तो मेल्या मध्ये देवलो दुसरे दिसा मेल्यांतलो परतून जेवणलो सरकार सडलो सर्व देदा देवपाच्या उजव्या बसला नेतान जुयांचे निमेल्यांची मनसभे करून येतलो सत्मंता पवित्रात्म्या कथोली वैसभे भक्तांचो एकतार भक्तांचे भक्तने कुडीचे जेवण पण सस्नाचे जिवे. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा.
तसे आमचे पातकां भुगोस आणि आमकां ताळणे पडोवन देव नाका, पण वाईटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमित जय संगता श्रेम तूं सदैव आणि सदैव पौळ जगशीचे जेजो भगवंते मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळी. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या सदी तसता आणि सदा सर्वदा आमेन. दनपरां 3 वरांचे मागणे. तुवें प्राण केलो ये जेजू, पूण आत्म्याच्या जिविताची जर वळोवन आयली आनी काकुतीचो सागर अख्ख्या संवसाराक उक्त जालो. हे काकुची जरी आनी तळणातले देवी काकुती, सगळ्या संवसाराक वेडो मार, आमचे पासत तुकाच तूं काली कर. आमच्या काकुतीची जर जावन जेजूच्या काळजांतान उपजल्या ही आमली रक्तां आनी उदकां तुजे थंय हांव बरवसतां. दैवीक समजणचे मंदीर जावन आसच्या, दैवीक जणवेचे तबरनकल जावन आसच्या आनी सरकारी संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्तच्या पवित्र मस्तकांतान वळचे. भोव अमली रगत आमकां दांपून दी आतां आनी सदां सर्वदा. नोव्हेनाचो पयलो दीस जेजू म्हणटा, आज सर मनशा कुळाक आनी आदीक कांसर पातक्यांक म्हजे सरशीन हाडा आनी म्हज्या कृपेच्या सागरान बुडेया. तुमी अशें केल्ले वरवीं आत्मे नाश जावन जे पळयतना हांवें भोगच्या त्या कठीण दुखिल्लें तुमी म्हाका बुजयतल्यात. माग्या भोव काकुदारा जेजू, सदांस भोगसूं गो आनी आमची बिरमत पावोंक तयार आसच्या आमच्या पातकांचेर दिश्ट घालिनाका. तुज्या मीत नातिल्ल्या बरेपणाचेर पातयेणी दवर न. तुजे लागीं आयिल्ल्या आमकां तुज्या बुजावणेच्या रासान घे. भगवान तीन रात आमची बिरमत पाव. सृष्टाच्या बापा, तुजी दाळ्याची दिश्ट प्रत्येक तरान सर पातक्यांचेर आनी सर मनशा कुळांचेर घाल. जेजूच्या पाशांव मारीपात आमचेर काकू दाखय आनी तुजी भगवान खुशी आमी नावडशें कर सृष्टाच्या सृष्टाक. देवाची काकू तूं जोडूंक गो मागणें. दयाळ देवा तूं एकलोच बरो. तुज्या काकुतीन हांव धांवन येतां. हांव किरकोळ, हांवें मस्त सुखी गेल्यात, पूण तूं काकुतीचो देव. देखून तुजे काकुतीचेर हांव बरवसतां. कित्याक तुजे काकुचे पातिल्लो आत्म निराशी जाल्लें म्हणलें युगांत हांवें आयकल्लें ना. भुमी अंतराळ तें नेणा हे काकुच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितिवंत करयत. आनी तुज्या काकुतीवंत काळजा थंय हांव येतना तूं म्हाका केदीन तिरस्कार करीसो नाय. कित्याक केद्या वडा पातक्या की त्या काकुतीवंत काळजान केदीन काकूत इनकार केल्ली ना. अंतराळ आनी भुमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक वडा काकुतीन वेंगचें तूं रावोसो नाय. तितली अपरमी तुजी काकूत, तिका गड ना, तिका शेत ना. हे मोगाळे जेजू, पातकां देख सुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बाचाबी. म्हज्या कश्टांनी आनी बाचावांनी तुमचो म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेचे वाट उजोडोवचें किर्ण तुमचो. एकसुर आत्म्यान तुजे तूं सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत काय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजाक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टान संपन्नशेन तुमचो आमकां रागताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका आर्गां आनी होगळाप सस्नाच्या सस्नाक. हेरां थंय दाळ जावंक देवाची कृपा परतून मागचें. भोव भगवंत त्रियेक देवा, हांव तुजे दाळ येतोन बदलोंक आनी तुजो रूपकार घेवंक आशेतां. तुजो तो गुंडायसो तळ मेळनातुल्लो दाळसो गूण म्हज्या काळजां आनी आत्म्यांतल्यान म्हज्या पेल्यान थंय पाशार करूंक हांव अपेक्षितां. म्हज्या देवा, म्हजे दोळे दुबावी करिनाका. बगार ते बिरमतीन बरयल्लें कर आनी हेरां थंय बरेंच देखचें तसलें कर. म्हजे सोम्या, म्हजे कान पेल्यांच्या गरजे आकांताच्या बोबे केप्पे करिनाका. बगार पेल्याचे पिरंगवणे उक्ते कर. सोम्या, म्हजी जीब हेरांक केणची आनी बेणची तालवार करिनाका. बगार हेरांक बुजवणेचें आनी बक्षणेचें उतरां उलोवचें तसलें कर. मोगाळ देवा, म्हजे हात पेल्याच्या कुमके पावच्यांत बांदून दवरिल्ले जावंक निर्मी नाका. बागार ते पेल्याच्या कुमकेक पावोंक सदांच उक्ते आनी उधार कर.
बेलाच्या सेवे खातीर कश्टांची कामां हातीन धरूंक म्हाका बळ दी. आमेन. सेसनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या अती मोगाच्या पोताची आमच्या सोम्या आनी सर्वांगारा जेसु ख्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परीक कोणा पास जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी पार आमची आणि सगळ्या संसाराची कापळत कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा कापळत आमची कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा कापळत आमची कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा कापळत आमची कर जेजू काकोतीच्या राया हांव तुजे हेर बरो आसता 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 हे जेजू कुर्सात तुवें तुज्या काकोतीच्या जरी गसगसी देवयलय हे काकोतीच्या भंडारा तुज्या काकुती अख्ख्या मनशाकुळा उदंड मापान दी तुज्या काळजांत हांव वळतल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसता प्रात हे देवा तुजी काकूत अपार आनी तुज बिरमतीचें भांडार दयान दिसलाय आमचेर आनी आमी हरय घडितांनी प्रत्येक जावन कठीण परिक्षेच्या वेळार दुबावाक वाट दी नाशी भगत सदांस तुज्या दैवीक कुशेक तीर रावंक आमच्या थंय तुजी काकूत वाडय आमी मागता काकूच्या सुर्या तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावी
जो पळयतात म्हज्या कोणान शियता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्रात्मा तुमचे आशीर्वाद घालो